पुढे चला. नाल फोडा मॅडम ते साईडून चला. Liza, Jangan itu, mana? Sama macam tu. होईल मग होईल मग Johnny क्या masuk? Johnny क्या? मार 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 जाऊ Johnny क्या masuk? Johnny सारखं होतं ताट. एका धपक्यानं पळे. पहिले स्वादेर सगळ्यांक आयज हॅपी इस्टर म्हणून विश करता आनी मॅडमीक पहिले स्वादेर चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा. इस्टराचें ती केसासनूय आयज इनॉग्रेशन करूंक येयली म्हणून आनी वर्साच्या वर्सा जो इलेक्शनाक तियेन सांगलें इलेक्शनाच्या पयलीं की आपूण निवडून येयल्यार हें आपूण तुमकां मिशीन दितली आनी आयज पासून ती मिशीन दिता म्हणून मॅडम तुका चडांत चड थँक्यू. आनी हें मिशीन दिवनूय लोकांचें नाजाल्यार पयलें आमकां कातरचें पडटालें आनी आयतां सगलो फस्ट मॅडमूच करता म्हणून आनी आमकां टायमार ती हाडून दिता. सगल्या शेतकारांचे वतीन मॅडमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. पुनर्जीवनपणाची उनुनीत परबी आनी ह्या बऱ्या दिसा व्हडले फेस्त ह्या दिसा आमी आमच्या इगरेज वाडो शिवोली आमचे हार्वेस्टिंग मशीन इनॉग्रेट करपाक येयल्या आनी आमच्या मदें आमचो स्थानीक वॉर्ड मेंबर हांगासरलो बाब विलियम आनी हांगासरले सगळे शेतकार भाव भयणां आनी प्रेस मिडिया. आयज आमी इगरेज वाड्यान येयल्या टू इनॉग्रेट दीस हार्वेस्टिंग मशीन. आमचे हे शिवोलचे भाव भयणां सोडिया शेळींत आमच्या ओशेल गांवांत आनी आमच्या शिवोली मान्ना इगरेज वाडो चड करून हांगा 2 पीक काडटात आनी हे आमचे वांयगणाचें पीक. आनी आमी इलेक्शनाचे पयले 1 वर्स पयले हे फ्री हार्वेस्टिंग मशीन आमच्या सगळ्या शिवोलच्या शेतकारांक दिल्ले विथ अ प्रॉमीस केल्ले. आमच्या मॅनिफेस्टोनूय आयज पासून ओपन केल्यार दिसतलें की आमी फ्री हार्वेस्टिंग मशीन हे 2 पिकांक दितली म्हणून. हे आमचे 6 वर्स कित्याक 2022 मार्चान आमी निवडून येयल्ली आनी 2021 साकून आमी हे फ्री हार्वेस्टिंग मशीन दिल्लें आहा. सो सगळ्या आमच्या शेतकारांक पयले देव बरें करूं म्हणटा. तांच्याच सपोर्टान आमी जिखोन येयल्ली आहा. हें इलेक्शन इयर आमचे डिसेंबर नाल्यार जानेवारी आमचें इलेक्शन आसतलें. होच तुमचो हेल्प तुमचो सपोर्ट फुडाराकूय मागता. आमदार म्हणून आमी खूब कामां ह्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन केल्या. पयलें म्हणटा तें एवरी इयर फ्री हार्वेस्टिंग मशीन दिता. दुसरें म्हणटा तें एवरी इयर आमचे भुरगे जे SSC 12th आनी ग्रॅज्युएट पास जाता तांकां एवरी इयर आमी फेलिसिटेट करतात. तिसरें म्हणटा तें आमचे कडेन आमचे ओन हर्स वॅन सर्वीस आहा. फ्री हर्स वॅन सर्वीस. आमचे जेन्ना जाणटे कोणूय एक्सपायर जाले हॉस्पिटलांत जाल्यार तेंची बॉडी आमी मॉर्गान साकून घरा हाडटात. घरा साकून मोसुंडीन नाल्यार इगोजेन पावयतात. आमचे कडेन आमचे ओन फ्री एम्बुलन्स सर्वीस आहा. कोणाकूय म्हणटा परते परते डॉक्टरा कडेन वचोंक जाय आनी 4 व्हिलर ना आनी 4 व्हिलराची गरज आहा जाल्यार आमच्या स्टाफाक सांगूंक जाता, आमच्या वॉर्ड मेंबरांक सांगूंक जाता. हे फ्री ऑफ कॉस्ट आमी एम्बुलन्स सर्विसूय आमच्या शिवोलच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक पावयतात.
आतां एग्जाम आहा आनी एग्जामीच्या उपरांत आमकां हॉलिडे भुरग्यांक हॉलिडे पडटली. आमी फ्री ऑफ कॉस्ट भुरग्यांक कंप्युटर कोर्सीस दितात. हेय कंप्युटर कोर्सिसांची तुमकां गरज आहा जाल्यार आमच्या ऑफिसान येवचें, कसले कोर्सीस आहा तितले पळोवचे आनी हे हॉलिड्यांक भुरग्यांक हे फ्री कंप्युटर कोर्सिसांक धाडचे. आमी आमच्या जाणट्यांक जेंकां दोळ्यान फूल पडला, कॅटरेक्ट ऑपरेशन करूंक जाय, तांकां आनी तांकां घोडो ना, तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट कॅटरेक्ट ऑपरेशन पासून करून दितात. हेय कोणाकूय गरज आहा जाल्यार आमच्या ऑफिसान येवचें आनी हे कॅटरेक्ट ऑपरेशन तुमचे आमचे कडल्यान करून घेवचें. होच तुमचो मोग, तुमचो सपोर्ट, तुमचो आशिर्वाद आमचेर येता ते आमच्या इलेक्शनांचे आसतलो म्हणून हांव पयलेच आशा बाळगितां. आमचे मदें आमचो सर्वीस प्रोवायडर बाब हरीशूय आहा हांगा. ही गिव्स दीस कंबायंड हार्वेस्टिंग मशीन टू अस एवरी इयर. ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. एंड हॅपी इस्टर. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो आशिर्वाद आमचेर सगल्यांचेर आसचो म्हणून आमची मागणी. थँक्यू व्हेरी मच. मॅडम कितके शेतकारांनी याचो फायदो काउंट कितलो जालो रे काउंट कितले शेतकार ऑल टुगेदर फॉर वांयगण तेजे कडेन आहा. आमच्या सोडिया शेळीन, आमच्या ऑशेलान आनी शोली मान्ना हे 3 गांव हे करतात. अदरवायज थ्रू आउट द कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑल 6 विलेजीस, बट हियर वांयगण आमचे हे 3च गांव लायतात. काउंट आले पयलीं मोर दॅन 50 फार्मर्स. अश्विनी गारगावकर. हे जे शेत तुमकां मशीन दिता फ्री हार्वेस्टिंग मशीन, कितपत फायदो जाता तुमकां? आमकां फायदो खूब आहा ना न्हू आहा फायदो. म्हणून आमचो फायदो कितें जाता जाणां, आमी ते भात घालता एग्रिकलाक पळय, ते भाताची आमकां सबसिडी येयना. ओके. पूण मॅडम तुमकां ते जाले, मॅडम तुमकां मॅडमी कडेन तेंच हांव मागोवंक सोदतां की मॅडमीन आमकां तें दिवचें आमची सबसिडी. ना जाल्यार ते आमकां सबसिडीकूच घालूं नाका, आमकां ते डायरेक्टूच भात आमच्या व्हरोन दी. पूण ते सोडून तो मागीरचो विशय. पूण त्या हे भात जे मशीन दिता न्हू तेंचो कितलो फायदो जाता? तुमकां काम इजी पडटा? आमकां फायदो जाता लुवपाचो फायदो आमकां खूब आहा. फायदो खूब आहा लुवपाचो. कित्याक आमी मानांक पयशे घालतालीं, कामेऱ्यांक पयशे घालतालीं आनी आमी लुवतालीं न्हू. ते आमकां कट जाले आमकां ना ते. तो मॅडमीन आमकां फायदो केलो. त्याच्या पयलीं कितें करताले मॅडम? हालींच दिता 5 वर्स जाली, 6 वर्स जाली. तेच्या पयलीं दिलां आमकां सारकें. तेन्ना मॅडम नासली तेन्ना पयलीं एकदां आमी गेल्ली, हांव गेल्ली, विलियम गेल्लो, आमकां गेल्ली आमी. तेन्ना आमकां ते मॅडमीन आमकां एका उतरान आमकां कांयच त्रास नासतना तुमी हें मिशीन दिता आपूण एका मिनटान भितून आमकां मिशीन ब्लॉक करून दिलें आमकां तिणी फायदे करून. तेजे मेरेन आमकां मिशीन मेळटा. तुमी हॅप्पी आसा हे मशीन? हय, मिशीन घेता म्हणून हॅप्पी आहा. ओके. कित्याक आमी मिशिनाकूच लागून रावता न्हू आतां, नाल्यार आमकां मानाय बिनाय मेळना. आनी ओपणेच्या टायमार मशीन मेळटा तुमकां? ओपणेच्या टायमार आमकां ते नांगरपाचें मशीन बीन मेळटा? नांगरपाचें ना, मेळना आमकां, कोणाकूच मेळना. रेट हा 2800 पर आवर. एका वराक 2800. हितून अर्दो सरकार भरता आनी अर्दो शेतकार भरतालो सबसिडी. सो हे शेतकाराचे जे 1400 हा 1 वराचे पर आवर, आय एम पेईंग इन दीस शोली कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑन बिहाफ ऑफ द फार्मर्स टू द सर्वीस प्रोवायडर. आयज तुमकां हे जाग्यार हॅपी इस्टर आनी सगल्यांक देवान तुमकां सावध आनी भलायकी दिवं. तेच परी म्हाजें नांव सांगता लुडीन डिसोजा. मिशीन दिलेल्याक ह्या जाग्यार मॅडमीन आमी उलोवपाक येता. कित्याक खुशालकाय आमकां दिसता की हे शेताक आमी हेंग मारून हांव, कित्याक ह्या मिशिनांक मॅडमीन आमकां हेल्प केलेलें आहा म्हणून. आनी जाय ते हितून आमी वावुरता तेंचे मोदेकात. आनी तेच परी हे मानाय मेळना म्हणून सगलो खर्च आमचो मॅडम करता. तीन आमकां हें दिलेल्याक आमी आनीक शेतांनी फुडें सोदता करपाक. आनीक कोण करिनान पळय तांकां पासून फुडें काडूंक लायता. कित्याक अरे बाबा हें केल्यार हें आमचें जातलें. कित्याक आमकां खूब फायदो आहा ह्या शेतांनी. आनी तेच बरी म्हणटा कितें हांव मॅडमीक
आनीकूय आमकां ती वावुरतली इतली शेतां पाड आहा ती करपाक जाय ती वावुरतली म्हूण हें आमकां दान मन तियेचेर आहा देवाचेरूय आहा तियेचेरूय आहा कित्याक इतली ती हेल्प करता म्हणटकूच हें ती कोत्तली फुडें म्हणून आनी तिकाय सांगता मॅडम तूं आनीक आमकां तूं उर्बा दितली शेतकाऱ्यांक हें आमची जायती विस्वास तुजेर आहा तूं आमकां दितलेच म्हणून तेच परी हांव म्हणटा कितें जायते आमचे भाव आहा तेणींनी फुडें सरोन येंग मातशी ह्या शेतांक आनी हो आमचो इतलोच आवडलो ह्या शेतकाऱ्यांचो देव बरें करूं.